सेंटिमेंट हर्ट जायला काय ना हे हिंदू लोकांक बरें कळटलें. आयज हांव जे लोक आसा तांकां विचारता, त्याच बरोबर हांव सगळ्या लोकांक विचारता, आमच्या खंयच्या देवाच्या हातीन एरोप्लेन आसता, म्हणजे विमान आसता, पाने आनी पकड आनी हातोडी बिटोडी आसता, लॅपटॉप आसता, स्टेथोस्कोप आसता डॉक्टराचो, ट्रॅक्टर आसता. आतां हे म्हाका जेंच्यांनी सांगलें की तुमचे हर्ट सेंटिमेंट हर्ट जायना, हांव तांकां प्रश्न विचारता, आमच्या हिंदूच्या खंयच्या देवांच्या हातीन हें आसता? एक मनशाक हो आकार दिवप हें म्हाकाय खंय पटना, पण हेतून सेंटिमेंटाचो खंय प्रश्न येना. जर हिंदुत्व देव म्हणटा जाल्यार आतां मुख्यमंत्र्याक तेंच्यांनी कसलें रूप दिलां हें ते वर्तमानपत्राक विचारचें पडटलें. आतां ते कोण कशें विचारता ते तेंचेर आसा, पण म्हाका हें पटोंक ना. कारण अर्थसंकल्प तेंच्यांनी बरो केला, म्हणजे एटलिस्ट आयकपाक तरी बरें दिसता. आतां इम्प्लिमेंट करतले काय ना तें म्हाका खबर ना. सर येवकार तुमकां नमस्कार. काल एक वर्तमानपत्राचेर आमी एक फोटो पयलो, जातून योजनांचा पाऊस अशें बरयल्लें वयर आनी एक अष्टभुजाधारी फोटो आशिल्लो आनी ताजो फेस खंय तरी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचो असो दिसतालो आनी खंय तरी आमचे एक देव तांचे खंय तरी बॉडीन तेंच्या अशें दिसतालें की आसा अशें, म्हणजे फोटो जशे आमचे देवाचे आसता तशें दिसतालें. सो तुमी सदांच हिंदुत्वाचेर उलयता, सो ह्या टॉपिकाचेर कितें उलोवंक सोदता? तो फोटो हांवें पयलो आनी आतां म्हाजे कडेन आसाय बी तो. एका न्यूजपेपराचेर पयलो, वर्तमानपत्राचेर पयलो आनी तेंच्यांनी ताका एक होर्डिंग दिलां, लोकशक्ती विशेष शर्यती म्हणून. हेजो अर्थ आमी समजपाक जाय. तेच्या सायडीक अजून एक आसा अर्थसंकल्प म्हणून. आतां हें जर खंय तरी आमच्या दैवत्याचे हेजेर जर आशिल्लें तर हो शब्द थंयसर मॅच जायनासलो. आतां हे कितें केलां तें वर्तमानपत्राक म्हाजे पेक्षा चड कळटलें, पूण हेतून निंदा तरी सारकें म्हाज्या हिसपान तरी कांय ना. तुमचें कितें आसा जाल्यार म्हाका विचार. बरें, आतां कशें आसा की तुमी म्हटलें निंदा करी सारकें कांय ना. कांय जाणांनी व्हिडिओ काडल्या सेंटिमेंट हर्ट जाल्ले, म्हणजे जालें म्हणना की जावना काय म्हणून क्वेश्चन आयला. अशेंच कांय जाणांनी हाज्या पयलीं अवेरनेसाक लागून हे केल्ले व्हिडिओ केल्ले देवांचें रूप घेवन, तेन्ना तेंचेर केसीय जाल्ल्यो. सो ह्या विशयाचेर कितें सांगूंक सोदता? बाय तुवें म्हटलें अवेरनेसा खातीर व्हिडिओज केल्ले, म्हाका एकूय अवेरनेसाचो व्हिडिओ खंय दिसूंक ना. इलेक्शनाक जिखून येवपाक जाय म्हणून केल्ले, हेजेर हांव ठाम आसा. कारण हें हांवेंनूय पळयलां आनी सेंटिमेंट हर्ट जायला काय ना हें हिंदू लोकांक बरें कळटलें. आयज हांव जे लोक आसा तांकां विचारता, त्याच बरोबर हांव सगळ्या लोकांक विचारता, आमच्या खंयच्या देवाच्या हातीन एरोप्लेन आसता, म्हणजे विमान आसता, पाने आनी पकड आनी हातोडी बिटोडी आसता, लॅपटॉप आसता, स्टेथोस्कोप आसता डॉक्टराचो, ट्रॅक्टर आसता. आतां हे म्हाका जेंच्यांनी सांगलें की तुमचे सेंटिमेंट हर्ट जायना, हांव तांकां प्रश्न विचारता, आमच्या हिंदूच्या खंयच्या देवांच्या हातीन हें आसता? म्हणल्यार तुमी सांगूंक सोदता डॉक्टर प्रमोद सावंत हो देव भशेन दिसता तांकां एका पेपराक? पळय तो कमळान बसला. आतां कमळ भाजपाचें चिन्ह आसा, आतां तेजेर काय हांव प्रश्न काडूंक शकना. बाकीच्यो ज्यो गजाली तेणी हातीन धरल्या ते अर्थसंकल्प म्हणून बरयला. मातशें व्हडलें करून तरी पळया, अर्थसंकल्प म्हणून बरयला. हेजो अर्थ बजट. तेज्या भितर तेंच्यांनी कितें सांगलां की हो लोकशक्ती विनाशर्ते, म्हणजे लोकांच्या हिता खातीर हो बजट. आनी हीच सांगून ते वर्तमानपत्रान कितें तरी केलां. आतां तें तेंच्यांनी कित्या खातीर केलां हें म्हाका खबर ना, पण जर कोण सेंटिमेंटाचेर उलयता तर म्हाज्या देव म्हणजे म्हाज्या धर्मान जे देव येता हेंच्या हातीन हांवें केन्नाच एरोप्लेनां, पकड, हातोडी, टेरेस्कोप, लॅपटॉप्स आनी
ट्रॅक्टर हे ते पळोवंक ना. सो म्हाजो देव हितून खंय ना हे म्हाका हेजे क्लियर दिसता न्ही. आमच्या देवाचें कांय ना. आतां हे जे कोण सर्कस करता पळय हांव तांकां परत सांगतलो 100 फावटी विचार करा, स्टडी करा आनी मागीर उलया. कारण तुमची स्टडी खंय आसना. आतां तुवें म्हटलें अवेरनेसा खातीर कोणी तरी व्हिडिओ केलो. हांव परतूय म्हणटलो तो व्हिडिओ जाल्लो इलेक्शना खातीर, कोणाक तरी इलेक्शनाक जिखून हाडच्या खातीर. अवेरनेसा खातीर कोणें व्हिडिओ केलेलो ना देवाचे हेजेर. कोणें केला जाल्यार तो म्हाका तुवें परत एकदां रिवायट करचो, दाखोवचो किंवा ह्या व्हिडिओचेर तूं सायडीक लाय. अवेरनेसा खातीर केलेलो आहा जाल्यार हांव तुका सांगता. पण अशें करप बरें दिसता ते कितें अशें जावप म्हणल्यार एक मनशाक हो आकार दिवप हे म्हाकाय खंय पटना. पण हेतून सेंटिमेंटाचो खंय प्रश्न येना. जर हिंदुत्व देव म्हणटा जाल्यार आतां मुख्यमंत्र्याक तेंच्यांनी कसलें रूप दिलां हें ते वर्तमानपत्राक विचारचें पडटलें. आतां ते कोण कशें विचारता ते तेंचेर आसा. पण म्हाका हें पटोवंक ना. कारण अर्थसंकल्प तेंच्यांनी बरो केला म्हणजे एटलिस्ट आयकपाक तरी बरें दिसता. आतां इम्प्लिमेंट करतले काय ना तें म्हाका खबर ना. दुसरी गजाल तुवें म्हटलें की सेंटिमेंटल हर्ट जालें ना. पण आमच्या मुख्यमंत्र्याक असो दाखयलो म्हाका मातशें वायट दिसलें. कित्याक हो मनशाक एक मनशा सारको दाखयलेलो तर आनीक बरें दिसता. जाल्यार आतां बजेट सोंपलें जाल्यार आर यू हॅपी वीथ दीस बजेट? बजेटाचेर परत एकदां करया मरे. बजेटाचेर परत एकदां करया. कारण हांवें तुका एकदां सांगलेलें बजेट कशें आसूंक जाय. बजेट सामान्य लोकां खातीर आसूंक जाय. हांव परतूय म्हणटलो बजेट काडून यंग जे जनरेशन आसा न्हू पळयचे तेंच्या हातीन दिया करपाक. ते तुमच्या पेक्षा बरें करतले बजेट. पुअर फॅमिली, लोअर मिडल क्लास फॅमिली, मिडल क्लास फॅमिली आयज तुमी पळयता आमच्या गोंयकारांची घरां सुद्दां मोडून गेली. हेजेर कसलोच बजेट जाता, हेजेर कसलोच रेग्युलेशन जाता जायना. हे बजेट आमच्या कामाचें ना. तरी आसून म्हाका दिसना कोणें आमच्या दैवताक ह्या फोटवाचेर मदीं हाडचो असो. कारण आमचो खंयचोच देव हातीन एरोप्लेन घेवन उबो ना, हातीन ट्रॅक्टर घेवन उबो ना. मातशें चिंतून उलोवचें की यार थोडे लोक पिशे आल्या तांकां कितें दिसता ते उलयत रावता. आनी थोडे न्यूजवाले जे चॅनलां आसा ते तेच्या फुडले पिशे विचार करनासतना तेंचे व्हिडिओज अपलोड करता. हांव परत म्हणटा हांकां बॅन करपाक जाय. खंय तरी तुमी म्हटलें की आमच्या खंयच्याच देवाच्या हातीन ट्रॅक्टर ना जावं बाकीचे ना. पण एक हात असो दिसता जितूंतल्यान कॉयन्स पडटा. तशें मात आमच्या देवाच्या म्हणजे देवीच्या हातींतल्यान कॉयन पडटा हे आमी सदांच पळयता. सो हेजेर कितें सांगूंक सोदता? तुमी सांगलें न्ही, तुमीच सांगलें देवीच्या हातीन. आतां तो देवी काय जावंक शकना. तो मेल न्ही, ही कॅनॉट बी फिमेल. आतां तो लक्ष्मी जावंक म्हणून आतां हें चुकीचें न्ही. आतां कॉयन पडटा काय ते येल्लो स्पॉट्स दाखयला ते स्पश्ट जायना. हांव परत एकदां तुज्या खातीर पळयता कित्याक लोकांकूय मातशें खरें दाखयलेलें बरें न्ही. हे पावस दाखयला आसतलो तेणी कित्याक हे खेपे भरपूर पावस पडटलो असो. कित्याक म्हाका खंयच्याच अर्थान हे कॉयन अशें दिसती पडना. हे येल्लो स्पॉट्स ते. आतां हे कसले स्पॉट्स ते आमी विचारया मुख्यमंत्र्याक कळ्ळें. बट इन एनी मॅनर आमचे सेंटिमेंट्स खंय हितून हर्ट जावंक जायना हें म्हाका म्हणपाचें आसा. बरें.